काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणूं सोदता आमचो मिनिस्टर बाब सुभाष फळदेसायाक ते आर्कोलॉजी मिनिस्टर आसा आनी ते पयलीं एसेंब्लीन विधानसभेन हांवें खूब फावटी हो प्रश्न काडलेलो की हो जो गोपाकापट्टणम पोर्ट आसा ही हेरिटेज सायट आनी कितलींशीं वर्सां जालीं आयज तुमी पळयता आसतना कंडिशन कितें जाल्ली आसा मात पहिल्यांदा म्हाका तरी दिसता की पहिल्यांदा खंयचो मिनिस्टर आर्कोलॉजी मिनिस्टर ह्या सायटीचेर येयल्लो आसा तेंच्यांनी पयल्लें आसा प्रेझेंट सिच्युएशन कितें आसा ती आनी हो जो NIOचो जो रिपोर्ट आसा तो घेतलो आसा तशेंच डिपार्टमेंट डायरेक्टर आसा डिपार्टमेंट ऑफिशल्स आसा तशेंच आमचे रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाचे ऑफिशल्स आसा तशेंच आमचे हेजे आमचो NIOचे ऑफिशल्स आसा तेंच्यांनी हो जो रिपोर्ट आसा तो तयार केल्लो आसा PDOचे आसा आनी बाकीचे सगळे बाकीचे इन कोलॅबोरेशन सगळे डिपार्टमेंटाचे ऑफिशल्स हांगा येयल्ले आसा मेन हेतू जो आसा तो आमची हेरिटेज जी आसा ती प्रोटेक्ट करपाची आनी प्रिजर्व करपाची आतां कितें जाल्लें आसा खूब काळांतल्यान तुमी पळयलां आसतलें सिच्युएशन अशी जाल्ली आसा तो ऑलमोस्ट चडसो जो पोर्शन आसा तो हार्म जाल्लो आसा पिड्ड्यार जाल्लो आसा आयज आमी तेच आतां इन्स्पेक्शन करपाक येयल्ले की खंयची एरिया आमी कशें प्रिजर्व करपाक शकता आतां तितून NIOन थोडे आपणाचें हें दिल्लें की जो टायडल एक्सपर्ट्स आसा तांकां घेवन आमी कशें फुडें वयतले आनी कशें मार्गदर्शन दितले कशें आमी प्रिजर्व करपाक शकतले जावं तेंचो कितें आसा म्हणल्यार तेंच्यांनी खुबशे पॉयंट्स काडलेले की ही जी सायट आसा ही पुरातन सायट म्हणल्यार हितून अशें आसा आमी 6th सेंच्युरी अशें आसूं शकता म्हणजे तेच्या पयलूची पासून आसपाक शकता पण तेजो सारको थोरायेन तांकां तितलो हें मेळोंक ना पण खुबशे एक्सपर्ट्सांनी जे पॉयंट आवट केल्ले जावं तेंच्यांनी रिपोर्ट्स बरयल्ले आसा तेजेर खूब कितें बरयल्लें आसा आनी तितून अशेंय आसा की महाभारतान जावं रामायणान पासून हेजो उल्लेख जाल्लो आसा सो इतली ओल्ड हो स्ट्रक्चर आसपाक शकता सो हांगा जो ही जी एंटायर एरिया आसा ती पयलू गोवापुरी म्हणून सिटी आसा आमचो कॅपिटल गोंयचो आसलो पयलूचो प्राचीन काळाचो सो हांगा खुबशे अशे हेरिटेज मॉन्युमेंट्स हेरिटेज सायट्स हांगा आसा हांवें मिनिस्टराक लास्ट टायम बसून तांकां रिक्वेस्ट केल्लो की हांगा येवन पळोवचें आनी खंय ना खंय आमकां हें प्रिजर्व करपाची खूब गरज आसा आतां जेन्ना मिनिस्टर सांगतालो की आतां हेरिटेज पॉलिसी चालू आसा तितून हेजोय आमी आस्पाव जो आसा तो घातलेलो आसा गोपाकापट्टणम पोर्ट आनी हेजेर जो रिसर्च आसा म्हाका दिसता आनीक प्रमाणान जावपाक जाय आनी हें कसो आमी प्रिजर्व करून दवरितले आनी लोकांक दाखयतले म्हणजे आमचे ऑल ओवर द वर्ल्ड जे लोक आता ते येवन हांगा खरें म्हटल्यार टुरिजम सायट पासून आमी करपाक शकता पण हेजे खंय ना खंय बाकीचे सक्सेसीव मिटिंग्स जावं सक्सेसीव जे डिपार्टमेंट डिपार्टमेंट जावं ASI आसा हांकां पासून बरोवन आमी कितें रिपोर्ट हेजो घेता आनी कशें करपाक शकता इट इज द फ्युचर प्लॅन पण आतां सद्याक तरी प्रिलिमिनरी हांगा येवन डिपार्टमेंटाचे जावं मिनिस्टरान येवन हांगा पळयलें म्हणून तांकां खरेंच म्हटल्यार परत एकदां देव बरें करूं म्हणून सोदता चड वेळ घेयना हांव मागता मिनिस्टराक Gaur is from NIO and he is expert and for last 20-30 years he was exploring the possibilities and Haji history. I would request Dr. Gaur to kindly come out with your findings. Thank you, sir. I consider this day for this particular site one of the greatest day when highest authority of this government visited this particular site. I think this is the first instance. So we take pride in that one and we are encouraged with that one. Secondly, we have been working in this particular area as early as we worked in 1992 when we found there were many structure in intertidal zone. I think you understand intertidal zone means tide place between high tide and low tide. So there were a structure on other side. So we have recorded them. And we laid down a few one trench in this particular structure. Over this structure we found that 6 steps are going down. It is about 1.5 meter in depth from the surface. It was further going down but this water prevented us to go further down because it is just seafront. So really this is a very remarkable finding. We have to see how best we can preserve these things which our future generation can take a lot of lessons from such things. We had such a glorious past and such an advanced technology where they built the structures along the coastal area. It is not a small achievement. And I'm really thankful to once again to our minister who has really taken keen interest on this particular site and hope we will come out some better result from this. Thank you.